हाय देव बरें दिसता सगळ्यांक। हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो खेरीत भाशेन व्हिडिओ करता तुमचे सगळ्यांचे उपकार आठवूं, कारण म्हजो नवो तियात्र काळजांतलीं फुलां एकदम बरो म्हणून पावचाल्लो आनी एक 8वेच तरेचो टॉपीक आनी असलो टॉपीक असली काणी ह्या आदी माचेर कोणेच दाखोवंक ना। पयला ताका खबर आसतली। आनी आमचे 2 शो जाले मारगांव, दोनूय हावसफुल जाले। आनीक आतां तिसरो शो मारगांव शहरांत तुमकां पळोवंक मेळटा मार्चाचे 9 तारखेर शार्प सांजेचे 3:30 वाजता। मार्चाचे 9 तारखेर सांजेचे 3:30 वाजता शार्प रवींद्र भवन पाय तियात्र हॉलांत तुमकां पळोवंक मेळटलो। त्या आदी वेता आमी लंडन शहरांत आनी लंडनच्या शहरान शो अशे जातले। मार्चाचे 1 तारखेर सडबरी स्कुलान वेम्बली, मार्चाचे 2 तारखेर 2 शो फेदरस्टोन स्कुलान दोनपारच्या वडेचाक आनी सांजेच्या 6:30 वाजता। तेचपरी 3 तारखेर सांजेचे 6:30 वाजता मेक्का हॉलान स्विंडन आनी बाय पब्लीक डिमांड मार्चाचे 4 तारखेर विलियर्स स्कूल साउथ हॉल। हांव परत उगडास कोत्ता, लंडनच्या शहरान आमचे शो एपुरी जातले। मार्चाचे 1 तारखेर सांजेच्या 6:30 वाजता सडबरी स्कुलान वेम्बली, 2 तारखेर मार्चाचे 2 शो दोनपारच्या वडेचाक आनी सांजेच्या 6:30 वाजता फेदरस्टोन स्कूल साउथ हॉल। तेचपरी मार्चाचे 3 तारखेर आमचो तियात्र जाता स्विंडन मेक्का हॉलान सांजेच्या 6:30 वाजता। आनी मार्चाचे 4 तारखेर आमचो शो तुमकां पळोवंक मेळटा बाय पब्लीक डिमांड विलियर्स स्कूल बॉर्न आसलेले साउथ हॉल। तातूंत आमकां संदी मेवल्या आमचो शो त्या हॉलान दाखोवंक, तर सगळ्यांनी येवचें। म्हजो तियात्र यूके शहरान ऑर्गनायज करपी आमचो कार्लोस फर्नांडीस लास्ट इयर ताणें शो व्हेल्लो, गेल्ले पावटी मेळ्ळो तितलोच मोग आनी मोयपास तुमचो आमकां मेवतलो ही आशा बाळगिता। आनी म्हज्या सगळ्या कलाकारांच्या नांवान हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी खात्री दिता एक 8वेच तरेचो टॉपीक, एक बरो तियात्र सगळ्यांनी म्हणली लॉरी तुजी फुलां सगळीं बरींच, पूण ही फुलां 8वेच तरेची आनी खरेंच आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा। कलाकार धान मन लावन हो तियात्र कोत्तात, खरेंच वेगळीच तरेचो तियात्र। हो तियात्र चुकोवशी जाल्यार कितेंय तरी चुकशी, देखून हांव आमंत्रण दितां, विनंती करतां येवंक आनी पळोवंक म्हजो नवो तियात्र लंडनच्या शहरान। तियात्राचें नांव काळजांतलीं फुलां। हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो म्हज्या आख्खी टिमीच्या नांवान, ऑर्गनायझर कार्लोस फर्नांडीस हाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक आदींच फुडें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा।